देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा आमी पळोव येता हेरोदाक. आनी हेरोद स्नानीक जुवोवचीं उतरां एका दिसा आयकतालो. पूण स्नानीक जुवोवचीं उतरां ताका आयकत आसतना ताच्या काळजा भितर असमाधान भोगतालें, पूण तो पश्चाताप भोगनातलो. तशींच भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां जायतीं उतरां मेळ्ळ्यांत. आयच्या मासाब आमकां सांगता दुडवाची आशा करिनाका. तुझ्या काजारी बेसांत विश्वासीपण सांबाळ. तुका आसो एकलोसो देव, त्या देवाक तूं मान दी. आनी एका निवचा देवाक सोडून ताचो आसरो सोडून दुसरें कितेंच तूं करिनाका. तूं एकामेकाचो मोग कर. हें सकड आयच्या दिसा आमकां परत जागोवणी दिता. पूण जायतीं उतरां आमी आयकल्यांत, पूण तीं उतरां आमचे थंय फळादीक कित्याक जायनात? कित्याक जायनात म्हळ्यार हीं उतरां आयकत आसतना आमच्या काळजा भितर कितेंच तोपले बरी जाता, पूण आमी एक निर्धार करिना. बगर दुडवाची आशा, ह्या संवसाराची आशा, व्यभिचाराची आशा, ह्या कुडीची आशा आमकां देवा थावन विंगड व्हरता. वय हेरोदा लागीं देव आयलो स्नानीक जुवो मुखांतर, आनी स्नानीक जुवो ताका सूख दाखोवन दिता, पूण ती सूख ताका वळखून घेवंक साध्य जायना. बगर थंयसर तो देवाच्या थाळ्याक पाळो दिनातले वरवीं ताचें काळीज इतलें कठीण जाता की थंयसर स्नानीक जुवोवंक माटयेर मारूंक सुमेत तो फाटीं सराना. ताच्या एका संभ्रमांत थंयसर इसारलेल्या ल्हानशा एका विंचोवणे वरवीं थंयसर जुवोवचें शीस कापूंक सुमेत तो फाटीं सराना. बगर तो त्याच दुडवाच्या आशेन तो शिरकाता. स्नानीक जुवोव ताका मोगासो जाल्लो जाल्यारय थंयसर ताका सोडोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तोच्चो त्या पासांत पडलो. स्नानीक जुवोवंक आमी पळोवंक गेल्यार खंडीत ताणें देवाची वाट तयार केली. ताणें देवाच्या उतराक खालती मान गेली. देवान कितें ताका ताचें थंय येवजन जाल्लें गी तें सगळें ताचें थंय संपूर्ण जालें. आज भाव भयणीनो, आमी पळोवया, आमी हेरोदाच्या वांट्यार आसांव गी वा आमी स्नानीक जुवोवच्या त्या वांट्यार आसांव गी. आमी खंयची वाट धरल्या? आमी देवाच्या उतराची वाट धरल्या गी बगर संवसाराची वाट धरल्या गी? जर तर आमी संवसाराची वाट धरल्या जाल्यार आमी त्या विनाशी वाट रुंदासच्या वाटेन आसांव. वय हेरोद वांचलो, पूण स्नानीक जुवोव थंयसर अशीर वाटेन आसलो, पूण तो ह्या संवसारान मेलो जाल्यारय तो अमर उरलो. कित्याक? जेजू ताच्या सांगाता आसलो. आज भाव भयणीनो, केदाळा देवाचो आत्मो आमचे थंय येता. नव्यान आमी जल्मात हांव तवळ सर्वेस परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत? आमकांय म्हणूंक साध्य जाता. खंडीत स्नानीक जुवोवन हेंच म्हळें, कूड काडटल्या पासत तूं थंयसर भियेनाका. बगर आत्मो नास करूंक शकता तसल्या देवाचेर तूं भरवोसो दवर. देवाक तूं भियोवन चल. आज आमकांय तेंच आपोवणें देवान दिलां. आमेन.